फोंडा गवरेड्याच्या हल्ल्याक लागून जखमी जाल्ल्यान होमगार्ड दिनेश गावडे हाका मरण आयिल्ल्याची माहिती फॉरेन्सिक तज्ञान दिल्या। घडणूक थळार फॉरेन्सिक अधिकारी, रान खातें आनी फोंडा पुलिसांनी संयुक्त तपासणी केल्या उपरांत ही माहिती मेळ्ळी। 6 मे दिसा होमगार्ड दिनेश गावडेचेर जीवघेणो हल्लो जाल्लो। पुलीस चौकशी करपाची मागणी करपी एसपीक लेटर करून रान खात्याचे अधिकारी तपासणी वेळार गैरहजर रावलो। फॉरेन्सिक तज्ञ डॉक्टर मधु घोडकिरेकार हांणी पिडेस्ताचेर जाल्ल्या जखमा गवरेड्याच्या हल्ल्याक लागून जाल्ल्यो आनी शिंगाच्या दुखापतीच्या प्रकाराकडेन जुळटात। उदकाच्या स्त्रोत्राकडेन वचपी जनावरांच्या वाटेन वतना पिडेस्ताचेर हल्लो केल्ल्याची माहिती प्रत्यक्षदर्शींनी दिल्या। पिडेस्त पळून वचपाचो यत्न करतना फाटल्यान हल्लो जाला असो दुबाव दोतोरान उक्तायला। केले ट्रॅक आशिल्लो पळय तो ट्रॅक आमी ट्रेस केलो पळय थंयच आमगेली एक्चुअली गोरवांची वाट आसा गोरवांची वाट कशी आसता गोरवांची वाट उदका मेरेन आसता आनी थंयच्यानूच ते येता वयता रानदुकर ते म्हणून ते हिणी एडमीट केले ते रानदुकर येता थंय खोली गेले हें अशें आतां जे विटनेस म्हणटा जे लोकल म्हणटात ते गवेरेड्यांनी हे केल्ले आसा आतां ते फॉरेस्ट म्हणटा रानदुकर म्हणून आमकां खबर आहा रानदुकर ज्या वाटेन वयता पळय गोरवां उदका वयता ते तितून रानदुकर वयता गवेरेडे वयता ते तितले तिंका जाय आसता। दुसरो तेंचो आमचो जे एक हे आशिल्लो तेन्ना एक 3 पॉयंटाचेर तेंचो जो वाद आशिल्लो की जो इंजरी आसा त्या इंजरीचेर तो गवरेडो म्हणूंक शकना आनी लेटर ते व्हायरल जाल्ले सो त्या खातीर हांवें लेटर बरयल्लें की कशें जाल्यार पळय पुलीस इन्वेस्टिगेशन्स आनी राना खातें इन्वेस्टिगेशन कशें जाल्लें जाल्यार 2 खात्याची इन्वेस्टिगेशन आमी ते रिस्पेक्ट दिवता ती बरोबर आसूं चूक आसा आनी त्या विक्टिमा खातीर आमी कोण तरी खंय तरी एकटे येवन ते बाबा कितें कोणाचे कन्फ्युजन्स हें आमी क्लियर करप इम्पॉर्टंट आशिल्लें त्या खातीर हांवें तुमकां हेका आपयलें तेंचे कोण एक्सपर्टांक कोणाक हें ते सांगलेलें तुमकां धाड सांगलेलें ती बारकेली इंजरी ती हांगा येयली माने आतां ते जे तिणी आमच्या फॉरेस्टान क्लेम केल्या ते मातशें चिटींग केलें ती डेफिनेशन कितें आमगे डिस्क्रिप्शन कितें म्हणटा हॉर्न इंजरी ऑफ 7 सेंटीमिटर्स आनी मुखार फ्रॅक्चर आसा पूण ते पुलिसां बरयता हॉर्न इंजरी बरोवना 7 सेंटीमिटरची इंजरी बरयल्या आनी फाटलें फ्रॅक्चर पळयता फ्रॅक्चर खंयचें काय म्हणल्यार तें पळय असो गेलो हांगसर फ्रॅक्चर जालें म्हणटा हे हितून तो सारको तेजेर हेजेर उरलो हुकाचेर आनी ताका आपटिलो आनी ती चॅस्ट इंजरी जाल्ली मुखमाराची ते फ्रॅक्चर उलयता पूण लंग्स कांय जावना म्हणटा पूण आमचो डिस्क्रिप्शन आहा तितून ताका लंग्साक मुखमार बसला सो टिपिकल जालो असो उखल्लो आनी फुडल्यान जेन्ना मारलो फुडले छाती आपटली तेजेची सो ही व्हडली इंजरी आमकां तो ही इंजरी इतली आशिल्ली 10 सेंटीमिटर आमी ती मुद्दम ग्राफिक्स करून काडली जाल्यार तो 2 फुटाचेर घातल्या ताचे हांगसर जी सर्कमफरन्स आसा ती 33 सेंटीमिटर जाता आनी जेन्ना 33 सेंटीमिटर सर्कमफरन्स जाता ती बैला परस व्हडलेशी आमचो रिपोर्ट फायनली हरसूच आमकां सदांच चॅलेंज जाता आमचो रिपोर्ट मर्डर केसीचो सुद्दां आमी विटनेस बॉक्सां वयता पळय तेन्ना आमकां 2-2 वरां 4-4 वरां आमकां खाल्ले आसता पूण ते प्रोसिजरा भितर आमचे विटनेस डावट घेवप क्लॅरिफिकेशन घेवप लोकांचो रायट कोर्टाचो रायट आनी तांचो रायट म्हाजो आक्षेप आशिल्लो तो व्हायरल केलो आमच्या भितर तिणी विचारलें कोणाक डावट घेवपाक रायट आसा सर आनी खऱ्यांनी मर्डर आशिल्ली तुमी जावन कितें करपाचें आमचे रायट आनी तो तांचो रायट तो म्हाका तो डिस्प्यूट ना इवन बरयलें तेजे चूक आसा प्रत्येक आपल्या भशेन विचारपाचो रायट आसा आनी तेच्या क्लॅरिटी त्या खातीर आमी हांगसर येयले न्ही आतां तो जेन्ना लेटर बरयला तो येना ताका आमी कांय करूं शकना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवीकार।